देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक हांव खरी धाकवाल आनी तुमी म्हजे फांटे आनी बाप तोठामाली. वय एक तोठामाली आमी पळयल्यार तो एका रुखाक पोसता आनी ताचे फांटे सवर्ण बेळटा, फळ दिसारकें सवर्ण बेळटा आनी एकच ताचो उद्देश ह्या रुखान फळ दिवचें. तशेंच आम्हा सर्वांकी तोठामाली जावन आसचो बापाचो उद्देश एकच, आमी जेजू क्रिस्ता थंय एकवटून रावचें. आनी जो कोण जेजू क्रिस्ताच्या उतरां थंय एकवटून रावता म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरता, ताका नवें जिवीत मेळटा. जो कोण जेजू क्रिस्ता थंय एकवटता तो नवो जाता आनी पोरणे थंय गेलें आनी सगळें नवें जालें. हें देवाचें काम. आमी हें उतार आयकलां. आमी खंय आसल्या, आमी आदामच्या फांट्यांत आसल्या, पातकाच्या मुळांत आमी बुडून आसल्या, पूण कोणाक ही शुभ वार्ता, खरी शुभ वार्ता मेळटा आनी ही खरी शुभ वार्ता बापा थावनूच उगडापी जाल्या आनी ही शुभ वार्ता आयकुसो अवकाशी तोठामाली जावन आसचो बाप आमकां दिता. आनी जो कोण ही उतरां मानून घेता, जेजू क्रिस्ताक म्हजो सोडवणदार म्हणून मानून घेता, म्हजो रक्षक, म्हज्या बदलाक त्या क्रुसार काडला आनी तो पुनर्जीवन जाला बापाच्या उजव्या कुशीक बसून म्हजे पासत विनंती करचो एकलोच मध्यस्थ म्हणून मानून घेता, ताका बाप त्या पांट्या थंय म्हळ्यार खऱ्या दाखवाली थंय एकवटायता आनी तो एकवट पवित्रज्ञा मुखांतर थंयसर आमचो जाता. आनी हें फळ आमचे प्रयत्न न्हय, मोगाचें फळ आमचे प्रयत्न न्हय, बगर जो कोण एकवटान रावता ताचे थंय पवित्रत्म्याचें फळ हे सारकें करता. आदामच्या फाटांतावन आमकां खातर नवो फांटो जावन आसच्या, नवी दाखवाल जावन आसच्या, जेजू क्रिस्ता थंय एकवटता आनी आमचें जिवीत नवें जाता आनी हें नवें जिवीत बापाच्या कुशे प्रकार चलूंक आमकां दिलां. आनी जो कोण जेजू क्रिस्ता थंय एकवटून रावना वा देवाचे उतार मानून घेना, खरें जावन तें मानून घेना, ताका थंयसर तो सुकून वेता आनी ताका खातर घालना थंयसर उज्यान लासची थंयसर परिस्थिती आमी पळयता. म्हळ्यार बापाची एकच खुशी की आमी पालेवन बरें एक फळ दिवचें. आमी नासाक वचूं नजो म्हणून बापान जेजू क्रिस्ताक आमकां पाठयला आनी जेजू क्रिस्ता वरवीं मात्र आमची सोडवण. आमेन.